Welcome back to In Goa News. Goa Chief Minister Dr. Pramod Sawant has expressed serious concerns over the rising student death incidents at BITS Pilani, Goa. He announced that a committee headed by North Goa Collector will probe the matter, with the government set to act on its finding to prevent such tragedies in the future. खरें म्हणल्यार आयची म्हजी प्रेस कॉन्फरन्स जीएसटीचेर आशिल्ली, बट तरी सुद्दां बिट्स पिलानीन जी दुख्खदायक घटना जाल्या हांव खेद व्यक्त करता. म्हाकाय खूब वायट दिसलें ती न्यूज वाचिना फुडें. हांवें रोखडोच फोन करून चवकशी केली. 20 वर्सांचो भुरगो इज फ्रॉम द बेंगलोरांतलो. ताजी हिस्ट्री हें तर सगळें वेगळी हांव तितून वचना, बट फाटले सगळे जाल्ले इन्सिडंट्स हे लक्षांत घेवन आमी कलेक्टराच्या अंडर कमिटी ऑलरेडी एस्टाब्लीश केल्या. अशा पद्दतीच्या एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूटांनी खंयसरूय जर अशे इन्सिडंट्स जाता आसत जाल्यार तेजी थॉरोली इन्क्वायरी करपाची थारायल्या. आनी वॉट एवर आमकां मेजर ज्यो गजाली करपाक जाय आसत, म्हणजे इन्स्टिट्यूशनाक इन्स्ट्रक्शन्स जरी दिवची पडली रिगार्डींग कावन्सिलींग, रिगार्डींग बाकीच्या सगळ्या गजालीचे, तर आमी पयलीं कलेक्टराच्या अंडर हे करून रिपोर्ट्स घेतले आनी ताज्या उपरांत तांकां जी फुडल्यो तांकां जे आमच्या डायरेक्टरेट ऑफ हायर एड्युकेशन्स आसत किंवा गव्हर्मेंटाच्या वतीन आसत, तांकां ज्यो गजाली ज्यो प्रिकॉशन्स तेंच्यांनी घेवपाक जाय ते तांकां एडवायजरीज इश्यू करतले. आतां एट प्रेझेंट सावथ गोवा कलेक्टर आनी इवन दो आमी नॉर्थ गोवानूय तशी कमिटी घालतले आनी इन फ्युचर हे अशा पद्दतीचे इन्सिडंट्स हे खंयसरूच जावचे न्ही हाजो सरकाराचो ध्येय आसा. हांवें ताकाच लागून सांगलें, फाटलेय फावटी हांवें ताका आफोवन हाडिल्लें, फाटलेय फावटी तेंचे कडेन हांव पर्सनल उलयलो, कारण अशा पद्दतीचे इन्सिडंट्स जावप एखाद्या इन्स्टिट्यूशना खातीर आनी राज्या खातीरूय बी योग्य न्ही. म्हणून हांवें म्हटलां की आमी कलेक्टराच्या अंडर कमिटी काडल्या आनी तांकां सगळे ताजो रिपोर्ट जो आसा बेगिनात बेगीन सबमीट करपाक लायला. पुलीस आनी हे आमचे वेगळ्या पद्दतीन रिपोर्ट करता, बट सावथ गोवा कलेक्टराच्या अंडर ताजो रिपोर्ट आयल्या उपरांत हांव परत जे कितें करपाक. थँक्यू.